san sumya mandira sumya gita gaudu tu kahasita amche tu ve wo tulya sardena paso arga vetaita dinvashi kalsa santo san sumya mandira sumya gita gaudu છે અને પુત્ર છે અને પવિત્ર આત્મા છે ના વૈન આમેન અમચે સમય જીસુ ખ્રિસ્ત છે કૃપા દેવા સુમોગ અને પવિત્ર આત્મા સોય કોટ તમ છે સો વે આસું તમ છે સો વે આસું ખ્રિસ્ત થી મચા મોગા શા બવન અને બનીનો આજ અમે સકાળે ઉઠતાના જમુતિંત એક કંદ આસલે જોંગ પુરો आमी ह्या दिसाच्या रितीरेक कशें वेचें सगळ्यांक कळीत आसा आज वाहना एकांची बसां आसतलां नात अशें आसता आमी चिंता चिंतूंक आसा आनी आमी हांगासर दैवीक लोक रेतीर मंदिरांत आमची एक आमचो एक अनुभव जावन आसा जावं पुरो वारें वादळ जावं पुरो दुकळ या कितेंय जावं तरी लोक हांगासर रितीरेक येता जंय तांकां ही आशा आसली पूण येवंक आज जावंक ना ही खंत आमकां थोडे पावटी दसता आयच्या ह्या पवित्र लिटर्जेंत जिजूय ह्या खंती विशयांत आमकां सांगता आनी जेन्ना आमची खंत आमच्या जिवितांत आसा आमी जर देवाचेर भरोसो आमी दवरला तर सर्व संती देव आमच्या बऱ्याक पडाशें करता आज ह्या पवित्र पुस्तकांत आमी वाचतना तशेंच सेमिसाच्या बलिदाना वेळार आमी नियाळ करताना जर आमच्या काळजांत खंत आसा आमी देवाचेर भरवोसो दवरूंक ना तर आमच्या पातकांचे भोगसणे आमी अमिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक तरान मागया आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया आनी सांगात आमी म्हणया हांव बाकी सर्वदुता देवा आनी तुमकां भाव भयणीन म्हजो सांगता मनांत जिजून तोंडान सरून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायती पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो उगड अपराध ह्या पसून सांगता मयी सगळ्यांनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणी म्हजे सर पदवेदार देव आमची कागुळत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिवितांत पावू सुमिया का गुरु
आमची सर्व ते समान याल तरी मुखार देवाच्या पायांतळा ह्या वेळार आमी दवरया. देवा आमच्या बापा, आमचो संसार तुजे मांडावळे प्रमाणे चलोन तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुजे पवित्र सभेक सवस्कायेन तुजी भक्ती करूंक मेळूं. हो संतोष भोगूंक आमकां निर्मी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्रात्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हांव तुका केदींच विसारचो ना. इसाया प्रवेदाच्या पुस्तकांतले वाचप. शिवनान मुळे सर्वेश्वरान म्हाका सांडला, सर्वेश्वरान म्हाका विचारला, एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळा विसरत गाय, आपल्या कुसवेच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय, पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. देवाचे उतर हे सर्वे स्पोरा मोच्या ते पुका सोणेता सर्वे स्पोरा मोच्या ते देवा तुस्मसो देव तुझ्या दर्शना काव त्रिगुणा सा तुका मुसोत्मो ताणेता उदक नसतरे सुके धरणे परी मोजी कूड तुका लालेता तुका मुसोत्मो ताणेता सर्वे स्पोरा तुझ्या तुझ्या मंदिरान तुका हांव दिश्ट उबारता
तुझी पदवी आणि महिमा देखो हावा शेता तुझ्या मोगासो अणभोग जीवा प्रासळे मोजे वोंट तुझी महिमा वर्णिता तुका मुझो अद्भो सर्वेस फोरा मोच्या देवा मनशांच्या अंतस्करणांतले घोटो देव परगट करतलो. सान पावलून कोरीत गरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वसप. भाव भयणीनो, क्रिस्तचे सेवाक आनी देवाच्या घराचे घर बरे म्हण लोकान आमकां लेखी जय. जर एकल्याक कारभार पळोवन दी जाय तर तो विश्वासी मनीस जावंक जाय. पूण म्हज्या स्विशान सांगचें जाल्यार हांव तुमी करता ती जडतेची जावं मनशेच्या खंयच्याय निती सभेच्या तिरपाची जावं कांयच पर्वा करिना. म्हजीच लेगून हांव जडती करिना. म्हजे अंतस्कन म्हजेर गुन्हांव मांडिना हे नीज. तरी हाचे वरवीं हांव गुन्यांवावेन म्हूण जायना. म्हजी जडती करतलो एकलोच सोमी. देखून वेळ काबार जावचे आदी सोमी परत येता पर्यान कोणाची तुमी जडची करची न्हय. तो येवन काळो कान लिपोवन आसतले उजवाडा हाडटलो आनी मनशांच्या अंतस्करणांतले गूट परगट करतलो. तवळ हर एकल्याक फावो जाल्ले होगलाप देवा तावनूच मेळटले. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. सर्वेस फोराची जे सर्वेस फोराची सर्वेस फोराची जे सर्वेस फोराचे सर्वेस फोराची जे सर्वेस फोराचे सर्वेस फोराची जे सर्वेस फोराचे. देवाचे उतार जीवे आणि क्रियात्मक ते करे मनशाच्या काळसांतले अत्रेग आणि चिंतना परकिता तसले. सर्वेस फोराचे जे सर्वेस फोराचे सर्वेस फोराचे जे सर्वेस फोराचे सर्वेस फोराचे जे सर्वेस फोराचे सर्वेस फोराचे जे सर्वेस फोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. सामतेव प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ अर्थ महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणा लागलो कोणूच दोग धन्यांची साखरे करूंक साध्य ना कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आणि दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पहिल्याक लब्धतलो आणि दुसऱ्याची बेपरवा तो करतलो. तुमच्या देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचे जेवचे आणि तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचे पांगरचे म्हणून लेखावरतो हुस्को तुमकां नाका. कणाप्रास जीव वरतो आणि नेसनाप्रास कूड वरती नाही. पळे या अंतराळाची सुकणी ती ओपिनांत लुविनांत वा तुप्यांनी ती पुजयनात तरी पण तुमचो सर्गींचो बाप तांकां पोसता. तुम्ही तांचे प्रास कितल्या की उत्तीम न्हय. तुमचे मध्ये कोण चिंता करन आपले आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकत आणि नसना विषयांत तुम्ही कित्याक कंद करची. शेतांतली ती काट फुलां कशी वाडतात ते पळया. ती गोळनांत वा वळीनांत तरी पूण हांव तुमकां सांगता सलमाव राय
लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एका फुलासारखो नेसुल्लो ना. आज आसा आनी फाल्यां रांदेंत नासतात त्या शेतांतले तण सयत जर देव हे परी नेसयता तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो नेसोंसो ना. उण्या बावार्थाच्या नांव देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी कंत करिनाकात. हे सगळें सोदचें अनबवर्त्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हण सर्गेचो बाप जाणा. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी सर्व संगती सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून कंत करिनाकात. फाल्यांची कंत फाल्यांक, आईची कंत आजीक पुरो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते मशा मोगाशा भवनो आणि बहिणीनो आईच्या वंजनांत आम्ही ऐकल्या बरे जेजू म्हणता खंत करिनाकात. जर आम्ही आमकांच आज पळयता खंत नातली मनशां नात हर एकल्याक एक एक खंत म्हणली आसा. एक दृश्टांत तुमकां दिवचें तर एकलो मनीस एक दीस शहरांतावन भायर येताना त्या मनशाक मरणाचो दूत वाटेर मेळटा आनी तेन्ना तो मनीस त्या दूता लागीं विचारता तूं खंयसर वेताय आनी दूत म्हणटा आज ह्या शहरांतले 10,000 लोक हांवें काण व्हरूंक आसा म्हणजे 10,000 लोकांक आज मरण येवचें आसा आनी म्हजें काम जावन आसा जेन्ना कोणाचो वेळ लागीं पावला त्या मनशाक घेवन व्हरचें काम म्हजें जावन आसा. हेच खातीर हांव आज 10,000 लोकांक घेवंक आयलां. अशें हो दूत शहरा भितर गेलो आनी उपरांत थोड्या वेळा उपरांत भायर आयलो आनी तेन्ना हो मनीस रागान पेटिल्लो ताका मेळ्ळो आनी तो म्हणालो तूं मरणाचो दूत जावन 10,000 लोकांक तूं मरण दिवंक ह्या शहरा भितर गेल्लोय पूण 10,000 लोकां बदलाक 70,000 लोक आज मरण पावला तुवें अशें कित्याक केलें. आनी दूत म्हणालो हांवें कसलेंच वायट करूंक ना हांव घेवंक आयिल्लो 10,000 लोकांक मात्र आनी 10,000 लोकांक मात्र हांवें मरणाचें प्रमाण हें मरण दिलां पूण उपरांत उरलो लोक 60,000 भियान आनी कंतींत तो मरण पावला हाची जबाबदारी हांव घेना. मुखार भावन आनी भयणीनो हर एकल्या मनशाक आपणाची म्हणली एक खंत आसा जावं बरो जायती खंत करतात जायत्या विशयांत. ल्हान भुरगें आपल्या इस्कोलांत कशें शिकचें आनी तशेंच आपल्या इस्कोलांत कशें रावचें हाच्या विशयांत खंत करता आनी युवकां आपल्या जिणेंत खंयच्या हंताक पावचें आनी कसलो फुडार आमी आपणावचो हाच्या विशयांत खंत करतात. आनी तशेंच काजाराची प्राय जाताना एक बरो जिणेंत सांगाती ह्या जिणेंत सांगातेन मेळटा गे म्हणून मनीस खंत करता. तशेंच काजार जाल्या उपरांत आमी कुटुंबा विशयांत खंत करता भुरग्यां बाळां विशयांत खंत करता आनी तशेंच प्राय येताना आमी उतर प्रायांत आमच्या सांगात कोण आसात आनी आमची भुरगीं बाळां आमकां कशीं पळ येतात म्हणल्या विशयांत खंत करता. अशें हर एकल्यांक आपआपलें टेन्शन ह्या खंत आसा. आज तुमी हांगासर आसात तुमच्या जिणेंत जायती खंत आसूं पुरो जावं पुरो थोडी देवाक अर्घां दिवंक आयल्यात आनी थोडी आपली खंत उणी करूंक आयल्यात जायती राटावळी घरा सोडून हांगासर तुमी देवा सांगाता एक दीस कुरसूंक आयल्यात कित्याक देव आमकां समाधान दिता म्हणलो बरो असो आमकां सर्वांचो जावन आसा. आज संवसारांत आमकां एक वस्त धर्माक मेळटा जावं बरो जायत्या वस्तूंक आमी पयशे दिता पूण एक वस्त आमकां धर्माक मेळटा ती जावन आसा खंत आनी बेजाराय. हर एकल्या मनशाक खंत आनी बेजाराय आसा. जर एकलो मनीस बारीक आसा
तो मनीस आपूण केदारा मोठो जाता म्हणून चिंता, ह्या आपणाक घटाय उणी आसा म्हण चिंता. आनी जो मनीस मोठो आसा तो आपूण केदारा बारीक जाता म्हणून कंत करता. संप्रो तुमकांय ही कंत आसूंक प्रो. आनी हेच खातीर आमी सकाळी फुडें उठोन चलता आमची मोठाय उणी करूंक, कित्याक आमी चिंता जर आमी बारीक जाल्यार आमी भलायकेंत आसतल्या. आनी हेच खातीर आमी जायते वाव उरता आनी तशेंच आमची मोठाय उणी करूंक आमी खंत करता. मुखार भोंव न्हू आनी भिणीनो, खंत सगळ्यांक आसा. एक मनीस जर काळो आसा तर हांव गोरो कसो जातलो म्हणून खंत करता. जर मनीस एक गोरो आसा तर हांव तामसो कसो जाता म्हणून खंत करता. जर म्हजे केस तामशे आसात ते काळे कशे करचे, या दुवे आसात ते काळे कशे करचे म्हणली खंत आमकां आसा. हे जायती खंत आमी केल्यार आमी खंयसर वचून पावता. पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता मातेवाच्या वांजलांत अध्याय स ओळ 30-4, मातेवाचो वांजल अध्याय स ओळ 30-4. फाल्यांचे चिंतन खंत करिनाकात, फाल्यांची खंत फाल्याक, आईची खंत आजीक पुरो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. फाल्यांची खंत फाल्याक, आईची खंत आज केल्यार पुरो. आनी हेंस पवित्र पुस्तकाचे वर्ते उतर आज आमकां जेजून दिवचे. फाल्यांची खंत फाल्याक, आईची खंत केल्यार पुरो. मुखार भोंवून आनी भयणीनो, जैते पोवटी आमी खंत करताना आईची खंत आमी करिना. आज तुमी कितली जाणा आज दनपारां जेवणाक कितें आसतले म्हणून खंत करतात? कोणी आसची नात, कित्याक हांगासर आमी जेवण तुमकां दिता. पूण आमची खंत केदाळे फाल्यां आमकां कितें करचें या परवां कितें करचें हे सविशंत आसा. आनी हेच खातीर जेजू म्हणटा फाल्यांची खंत फाल्याक, आयची खंत आज केल्यार पुरो. त्या तीन संगती विशांत आज आमी नियाळ करूंक वेतले. पयली संगत जावन आसा खंत कशी येता, दुसरी जावन आसा खंते विशांत देव कितें म्हणटा, आनी उपरांत तिसरें जावन आसा खंत बेजाराय आमी काडची कशी. पयले सुवातेर खंत कशी येता, खंत बेजाराय कशी येता. आमी वाचता येस पवित्र पुस्तकांत मार्काच्या वांजलांत अध्याय 4:19, मार्कस वांजल अध्याय 4:19. पूण संसाराच्या रटावळीने आणि धनाचे बुलीन आणि स्वार्थन देवाचे उतर तांचे थंय चिरडता आणि फळावीन सता. शेकी बरे धरनीर पडलेल्या बिया बरी सावन आसा ते हे देवाचे उतर आयकून ते मानून घेतात आणि फळ दितात, एकलो 30 वांटे आणि एकलो 60 आणि एकलो 100. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, ओंपियाच्या ओपारीची ही उतरां जावन आसात. खंयसर संवसाराचे राटावळे विशयांत मनीस खंत करता आनी तशेंच धनाची आशेंत मनीस आसा थंयसर देवाचें उतर चिरडता आनी तशेंच ते मनशाची गत पाड जाता. आनी हेंस आमी वाचता आमी तितुसा बरयल्ल्या दुसऱ्या अध्यायांत आदी 2:11-13 म्हण आसर. बूक ऑफ टायटस चॅप्टर 2:11-13. सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. सर्व अधर्म आणि संसारी आशा सांडून ह्या संसारांत मितीन नितीन आणि भक्तीन जियोंक आणि आमच्या वर्त्या देवाच्या आणि सोडवण घराची जो क्रिस्ताच्या महिमे भरीत येण्याक बागी भरवशान वाट पळोवन रावूं ती कृपा आमकां शिकयता. हांगासर पवित्र पुस्तक म्हणटा लेखावर्ती आशा तुमी सांडा. जर मनशाक लेखावर्ती आशा आसा आनी आशिल्लें जेन्ना मेळना आमकां खंत बेजाराय आसा. आनी हेच खातीर आमी ह्या संवसारांत आसतना आमकां आशा आमच्या काळजांत कोण उपजायता, कोण उपजायता? आमच्या कुटुंबांत आसली ती टीव्ही या आमचे कंप्युटर या इंटरनेट. आमी जायते पावटी
जे कितें आमचे लागीं आसा ताचे विशीं तो समाधानान आसल्या रे. हीं जायरातां आमकां सडीत घेवंक सांगतात, सडीत घेवंक सांगतात. आनी अस आमी टिवीर पळयता आनी तशेंच लोक कितें तातूंत आसा, तातूंत संतुश्ट आसलो सडीत संगती खातीर आशेता. मुगाळ भोवन आनी भिणीनो, आमच्या मालगड्यांची चरित्रां जायत्यांक कळीत ना. संपूर्ण कोडियाळचो लोक आज ग्रेस जाला. बायल्या गांवासून जायते दुडू तांणी एकठांय केला आनी तशेंच घरां बांदल्यांत. पूण 150 या 200 वर्सां पयलें आमची गत भोव कठीण जावन आसली. आनी जेन्ना टिपू सुलतानान सगळ्या लोकांक बंदेंत घालून व्हेल्लें, हांगासर ह्या गांवांत दुबळ्या लोकांक मात्र सोडुल्लें. आनी तो दुबळो लोक भोव कश्टांत वाडुल्लो. हरियेका वेळार आपल्या जिवाची भद्रती तांकां नातिल्ली आनी जायती आमची मालगाडी जायत्या कश्टांत वाडल्यांत. जिवकांक तांकां कितेंय नातिल्लें. असल्या परिस्थितींत भावार्थ तांणी तीर सांबाळ्ळा. जोपर आमचे इगर्च्यो 200 वर्सांचो जावन आसात, हे 150 वर्सांचो, या 100 वर्सांचे, हे सगळे आमच्या मालगडाच्या भावार्थाची रुजवात आमकां दितात. कितलेय कश्ट आसल्यारी, जिवाची भिरांत आसल्यारी, तो लोक देवाचेर भरोसो दवरलो आसलो. जे कितें तांच्या लागीं आसलें ते सगळें ते घेवन संतुश्ट जावन आसले. पूण आज आमच्या लागीं जायते आसा, पूण कितल्या जाणांक आमचे सकाळ जांत समाधान आसा, ह्या खंत बेजाराय ना. मुखार भोवन न्ही भयणीनो, आमी सर्व सुपर मार्केटी विशयांत आयकलां. आनी ह्या सुपर मार्केटींत कितें आसा, जायत्यो वस्तू थंयसर आसात. आनी जेन्ना तुमी थंयसर वेतात, सगळे वस्तू पळयतात, तुमकां गरज नासल्यार तुमकां त्या वेळार गरज आसा म्हणून ते बघयतात. आनी जेन्ना तुमी ते वस्तू काडून घेवन घरा येतात, तर तुमी ते वस्तू उपयोग करिनात. कित्याक ती आशा थंयसर ते घालतात, ही वस्तूची गरज तुका आसा. जी वस्तू तुज्या लागीं ना जाल्यार तुजें जिवीत व्यर्थ. आनी ह्याच खातीर लोक वस्तू प्रांत वस्तू काण घेता. आमी पयलें जे कितें गरजेचें आसा तें आमी वचून आंगडी वचून घेवचें आसलें, पूण आतां आमकां गरज आसा म्हणून ते सांगतात आनी आमी तें घेता. मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो, एक स्त्री आपणाक सोबीत दिसूंक जाय म्हणून चड रितीन कंत करीत जाल्यार कोणाक फायदो, कोणाक फायदो? एक स्त्री आपणाक सोबीत दिसूंक जाय म्हण कंत करीत जाल्यार कोणाक फायदो? क्रीम आनी कॉस्मेटीक करतल्या कंपनीक फायदो. आनी जर एकलो मनीस, एकलो दादलो आपणाक सोबीत दिसाचे, आपूण बरो दिसाचे म्हणून कंत करीत जाल्यार ताची वस्त्रां करतल्या कंपनीक फायदो. जर हांव बापूय आपल्या भुरग्यांक, भुरग्यांनी बरें दिसाचे, भुरग्यांनी बरी मोठी जायचे, सोबीत दिसाचे आनी तशें म्हणून कंत करतीत जाल्यार भुरग्यांचे वस्तू करतल्या कंपनीक फायदो. ही कंत बेजाराय आमकां सर्वांक ते घालतात. जर आमची कंत बेजाराय, आमी पिडा येता, आमी मरता म्हणून आमी कंत केल्यार कोणाक फायदो, कोणाक फायदो? डॉक्टरांक आनी आस्पत्रेक फायदो. आनी ह्याच खातीर जायते पावटी ते सांगतात तुमी पिडेस्त जावन आसात. आमच्या संघात एकलो पाद्रांव आसलो, 25 वर्सां उपरांत जुबलेव जाल्यार तो आस्पत्रेक वचनातलो. आनी आमी ताका हर एक पावटी सांगचे आसले, तूं आस्पत्रेक वचून चॅकअप म्हणी कर न्हिये. व्हडली पिडा येवच्या पयलें एटलिस्ट चॅकअप म्हणी कर न्हिये. आनी तो आमकां पळोवन हांसतालो आनी तो म्हणालो, हांव थंयसर गेल्यार डॉक्टर एक ना एक उणेपण म्हजे तावन तो सोदून काडतालो. कॉलेस्ट्रॉल आसा म्हळ्यार उपरांत कुंकणां मास हांवें पळयल्यार म्हाका खावूंक आशा दिसल्यार खावची भिरांत म्हजे थंय आसतली. आनी दीस रात भिरांते दीस हांव आसतलो. आनी जेन्ना भिरांत चड जाता, चडीत पिडा म्हजे थंय येता. हाच्या बदलाक वसनांतल्यारच कितलेय बरें. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, ह्या काळार सकरीचे ते बेंचमार्क आसा, ह्या कॉलेस्ट्रॉल बेंचमार्क आसा, त्या आस्पत्र्याच्यानी ते देवयला. तुमकां कळीत आसा की ना गे म्हण म्हाका समजना. पयल्या थोड्या वर्सां पयलें ते बेंचमार्क आसा, कट आउट टू नंबर आसा, ते चडीत आसले. आतां ते तांणी जाय म्हणून उणें केलां. कित्याक
कित्याक सगळो लोक त्या बेंचमार्का वयर गेल्या ती भियेतात, म्हजी कॉलेस्ट्रॉल चड जाला, म्हजी साखर चड जाला, आनी उक्तां घेवंक ती आराम करतात, गंद करतात. हातूंत फायदो डॉक्टरांचो आनी आस्पत्रेचो आनी तशेंच उक्तांगरच्या कंपनीचो. मुगळ भोवन आनी भयणीनो, सगळो संवसार तुमकां सांगता गंद करा, बेजाराय करा, आनी तशेंच तुमच्या जिविता विशयान तुमी बेजारायन रावा, कित्याक सगळ्यांक हातूंत फायदो आसा. पूण एकलो मात्र सांगता गंद करिनाकात. कोण तो? जेजू या देव. आनी तशेंच आमी पवित्र पुस्तकान म्हणटा भियेनाका, गंद करिनाका म्हणले उतरां 360 आनी 540 त्या पवित्र पुस्तकान वाचूंक मेळटात. गंद करिनाका म्हणून हर एक दीस देव आमकां सांगता. देव एकलो सोडल्यार मात्र दुसरी कोणी आमकां गंद करिनाकात म्हणून सांगना. आमी वाचता इसाया प्रवचनाच्या पुस्तकात आदे 40 आनी 9:14-15 म्हणसर. इसाया प्रवचनाचे पुस्तक आदे 40 आनी 9:14-15 म्हणसर. पूण सियोनान म्हळे सर्वेस्परान म्हाका सांडल्या, सर्वेस्पर म्हाका विसरला. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात काय? आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना काय? पूण ती पर्यान विसरसल्यारी हांव तुका विसरचो ना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 हांगासर देव एका वरत्या मोगा विशयान सांगता. ह्या संवसारांत वरतो मोग जावन आसा एका आवयचो आनी आपल्या भुरग्याचो. एक आवय हे दिस आपल्या भुरग्याक साडिना. जावं बरो थोड्या जाग्यांनी जाला जावं बरो, पूण जनरली एक आवय आपल्या भुरग्याक केदीन साडिना. आनी हेंस रुजवात, हेंस उदाहरण देव दिता आनी म्हणटा स एक आवय आपल्या भुरग्याक साणल्यार हांव तुमकां साणचो ना. कित्याक इज्रायल लोक चिंतालो देवान आमकां साणला आनी हेच खातीर आमकां बंदेंत घालूंक ताणें फरमायला. पूण देव म्हणटा कोणीय तुमकां साणल्यार हांव तुमकां साणचो ना. हे सुतर मातेवाच्या वांजलांत आदी 6:30-4 जेजू आमकां सांगता. मातेवाचो वांजल आदी 6:30-4. फाल्यांचें चिंतून कंत करिनाकात, फाल्यांची कंत फाल्याक, आईची कंत आजीक पुरो. फाल्यांची कंत फाल्याक, आईची कंत आजीक पुरो. हे पयले सुवातेर कंत कशी येता म्हण हांवें तुमकां सांगले. पूण दुसरे रितीन आमकां कंत कित्याक करूं नसो म्हणून देव सांगता. हाचे विशांत आमी आज जेजू 8 कारणां ह्या वांजलांत दिता. पयली जावन आसा खाणाप्रास जीव वरतो आनी नेसनाप्रास कूड वरते. मातेवाचो वांजल अध्याय 6:25. मातेवाचो वांजल अध्याय 6:25. देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें नेसचें भांगरचें म्हणून लेखा वरतो हुस्को तुमकां नाका. खाणा प्रास जीव उरती आनी नेसना प्रास कूड उरती न्हय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 मुगळ भोवन आनी भयणीनो, जर आमी एका व्हडल्या प्रोग्रामाक तुमकां आपयता, ह्या व्हडल्या एक व्हडले प्रोग्राम आसा करता आनी तशेंच दबाजीक मेज थंयसर आमी भेटयता आनी ताच्या उपरांत थंयसर जेवण आसा. आनी जेन्ना तुमी घरा वेताना तुमकां खंयचे उगडास पयलें आसता, खंयचेच उगडास पयलें आसता, मिसासो की या जेवणासो, खंयचेसो मिसासो म्हणून कितले जाण सांगता हात वयर करा पळया. ओके, तुमी रेतिरेक आयल्या तुमचे हात मिसाक वयर वतात. जेवणासो उगडास आसा म्हण कितले जाणां सांगतात. ओके, थोड्यांक बरें सत तुमी उलयतात. आनी जेन्ना आमी पळयता जेवण जर तर बरें आसा तर मीस कशें आसूं दी, एकंतरां कशी आसूं दी, लोक सांगता प्रोग्राम बरें जालें. जर जेवण बरें ना, हे जेवण उणें पडलां, मीस कशी दबाजीक आसूं दी, शर्माव घेतलोय बरो आसूं दी, तरी लोक चिंता प्रोग्राम तितलें बरें ना. आनी जर तुमी पळयतात आमी पाद्राक जावन मिसा विशयान उलयता, जर तुमी काजारा गेल्यार जर जेवण समाना लोक त्या जोड्याक खेळटा. मुगळ भोवन आनी भयणीनो, हांगासर जेजू म्हणटा जीव खाणाप्रास वरतो
कूड नेसना प्रास वरते आणि जर आम्ही पळयता जेवण आम्ही जेवताना आमकां कुडीक धदोसकाय लाभता कुडीक धदोसकाय लाभता आणि हेच खातीर आम्ही बरें जेवंक पळयता. हंगासर तीन संते आम्ही पळयत आम्ही जेवण कित्याक जेवता आम्ही जेवण जेवता आमच्या कुडीच्या धदोसकाये खातीर बरें जेवण सडीत धदोसकाय आमकां दिता उणें जेवण उणी धदोसकाय आमकां दिता. आणि नेसण आम्ही कित्याक करचें कित्याक आम्ही नेसण नेसचें जर आमच्या घरांत कितें नसल्यार आम्ही बरें नेसोंक आशेता कित्याक बरें नेसल्यार समाजांत आमकां लोक आमच्या लागीं जायतें आसा म्हणून पाती येता आनी तशेंच आमकां बऱ्या मनान लेखता. मुगाळ भोवनो न्ही भयणीनो थोड्या हॉटेलांक तुमी गेल्यार थंयसर सूट घालून गेल्यार मात्र भितर रीग आसा. शॉर्ट पॅन्ट या तुम्ही लुंगी नेसून गेल्यार तुमकां भितर रीग ना. जायत्यांनी असली हॉटेलां तुम्ही पळयल्यात नेसनाक लोक महत्व दिता आणि जर एक मनीस बरो नेसना ताका महत्व समाजांत उणो आसा आणि हेच खातीर आमची कंत जावन आसा बरें आमी नेसोंक जाय. पयलें जावन आसा आमी बरें जेवता आमच्या कुडीच्या धदोसकाये खातीर दुसरें जावन आसा बरें नेसता आमच्या समाजांत आमकां बरें म्हणोंक आणि अशेंच आमी पळयता हे सगळें आमी करता लांब वेळ वाचून उरोंक. जर आमी बरें जेवता तर आमची भलायकी बरी आसता जर आमी बरें नेसता तर आमच्या कुडीक उब मेळटा तशेंच आमी लांब जियोंक शकता आनी हीच आशा आसली सर्वांक. पूण हे जर ह्या आशेंत आमी खंत करता आमी जर जेवताना खंत करता आमी जेवले आमच्या कुडीक लागना. जर आमी बरें नेसता तर खंतीन तें नेसता तें नेसले सयत आमच्या कुडीक सोबाना आनी हेच खातीर जेजू म्हणटा कूड जेवणाच्या की सडीत बरी या कूड नेसनाच्या की सडीत बरी जीव तुम्ही जेवच्या की सडीत उरतो आणि हेच खातीर तुमची दिस्त आसूंक जाय देवा वयर आणि जेन्ना देवा वयर तुमची दिस्त आसा समाधान तुमकां आसा तेन्ना तुम्ही कितेंय जेवल्यार तुमकां तें बऱ्याक पडटलें कितेंय नेसल्यार तुमकां सोबाय देव दितालो आणि हेच जेजू आज पयल्या रितीन सांगता. दुसरें जावन आसा पळया अंतराळाची सुकणी वस्तांव मातेवाच्या मांजलांत आदेसो ओळ वीस आनी सोवांत आदेसो ओळ वीस आनी सो पळया अंतराळाची सुकणी ती ओंपिनात लुविनात वा तुप्यांनी पुजयनात तरी पूण तुमचो सर्गी सो बाप तांकां पोसता तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Mughal bhavan ne beninu thode bodin thodang ek sangat garta and these are in English and I mean tau spiritual laziness mano spiritual laziness and as kadere ami tanga bolle tana di sangta da father maka devan devachi shubh artha porgad korongo apaila कित्याक हांव एका रेतेरे गेलो थंयसर म्हाका देवाचो अनुभव जालो आनी हाच्या मुखार आमी हांव बायबल काण घेवन व्हडलो सयत खुरीस घालून भोंवता. आमी असल्यांक हांवें थोडे फावटी बोंबयत आसतना पळयलां आनी दुसऱ्या जाग्यांनी हांगासरी पळयलां. हाका म्हणटा हांव स्पिरिच्युअल लेझनेस म्हणून मगण्यांत वृत्ती आसक्त हर एक दीस मगण्यांत बसतात पूण दुसरें काम कितें करिनात. जेन्ना ताच्या कुटुंबाचे वय दिस्त घालतना जावन बरो दादलो मागण्याच्या तो आसा बायल भुरगीं वाटेर आसात जेवंक हांव तांकां कितेंय ना. हो मनीस हरी दीस मागणें मागणें आनी मागणें म्हणून भोंवता काम तो कितेंय करिना आनी हेच खातीर आमी उलोवंक गेल्यार तो म्हणटा सुकणी पळया ती लुविनांत ती ओंपिनांत पूण देव तांकां सांबाळटा तशेंच देव म्हाकाय सांबाळटा म्हणून व्हडले सयत ती शिकोवण दितात. पूण एक संगत आमी विसरता जेन्ना सुकणी आमी पळयल्यार सुकणी ओगस बसतात गी ना सकाळी उठोवन ताणी काम आरंभ केल्यार राती ती गोंडेरा वेचा म्हणसर आपल्या पोट कशें भरचें म्हणून ती पेसारतात आनी भोव कश्टान आपलें जिवीत ती जियेतात आनी हेच खातीर देव म्हणटा तुमी जावंक जाय त्या सुकण्या बरी ती उंपिनांत लुवेनांत या ती पुंजयनात पूण देव तांचो सांगात देता तशेंच देव तांकां पोसता ती खंत
करिनात. मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, देव आमकां काम करूंक आशयता. आमी जेन्ना काम करता आमचें पोट आमी भरता. जावं बरो तुमी हांगासर येरेतीर मंदिरांत ह्या सगळ्यांक पळयतात. आमी हर एक वेळ बायबल आनी क्रिस्तान भोवना. जर तुमी दुसऱ्या वेळार येतात आमच्या हातांत दुसरे दुसरे वस्तू तुमी पळयतात. थोडे पटी सुत्ते, थोडे पटी स्क्रूड्रायव्हर, थोडे पटी आनी कितें. आनी पळयल्यार ह्या जाग म्हणून कोणी सांगनात. कित्याक सगळ्यांच्या मतीन आसा ह्या जाग म्हणल्यार व्हडलो सयत लोप घालन, हातांत एक बायबल घेवन, तशेंच व्हडलो सयत क्रिस्त घालन मागणें मात्र ताणें करूंक जाय. पूण सांत पावल म्हणटा तशेंच लोकांक, हांवें म्हजें काम हांवें केलां, तशेंच देवाची शुभवार्ता हांवें परगट केल्या. हांव कोणाच्या हंगार रावंक ना. कोणी म्हाका पोटाची भूक थांबोवंक ताणें जेवण दिल्लें ना. म्हजें जेवण हांवेंच घडलां. आनी हेंच देव आज आमकां करूंक आशयता. जर तर आमी कश्टान काम करता देव आमच्या कामाचेर आशिर्वाद घालता. आनी तशेंच मुखार आमी पळयता खंत तुमकां खंयच तरी व्हरून पावयना. माते वसो वांजला दे सो व्हड 20:7. तुमचे मदें कोण चिंता करन आपले आवक थोड्या वेळार कोणी सोडोवंक सकात. मुगाळ भोवन आनी बडिनो, जर तुमकां एक स्वरूप सापता तर तुमी कितें करूंक आसा. तुमी जाणा आसूं पुरो मालगाडी सांगतात. जेन्ना स्वरूप सापता जर मनीस भियेता ताचे काळीज लेखावर्तें बडोवंक सुरू जाता आनी रगत चलावण चडीत जाता. आनी ह्या वेळार वीक वेगिन्स त्या कुडींत पासारता. अशेंच आमच्या जिवितांत घडता. जेन्ना आमी लेखावर्तो हुस्को आमी करता, लेखावर्ती कंत आमी करता, जे कितें वायट आसा ते चडीत आमच्या कुटुंबांत आनी तशेंच आमच्या कुडींत विस्तारता आनी आमकां अक्रीक नाश करता. आनी हेच खातीर देव म्हणटा लेखावर्तो हुस्को तुमकां नाका. आनी हुस्को करन हे कंत करन तुमचे आवक तुमी कितें वाडयनात. सो तें जावन आसा देव तुमकां सोबाय दिवंक आशयता. मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमकां सगळ्यांक सोबीत दिसोवंक आशा आसा. आनी हेच खातीर आमी जायते भोंवटी आमची कूड सुंगरावंक पळयता. पूण देव आमकां सोबीत पळोवंक आशयता. ही सोबाय आमच्या काळजान जावन येता. आमच्या मलगड्यांनी सांगचें उतर जावन आसा, एक चेडू काळें जाल्यार कितें जालें तें लक्षण आसा. आसा गी आयकलां येना आयकलां. आमची मलगाडी म्हणटाली, एक चेडूं काळें जाल्यार कितें जालें तें लक्षण आसा. एक चेडो काळो दिसला कितें जालो तो लक्षण आसा. मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, लक्षण आमकां आमच्या काळजांत जावन येवची ती सुबाय. आनी हेच खातीर मनीस नडतें पळोवन आनी तशेंच एकल्याची साल आनी संकोण पळोवन ते लग्नांत भितर सरतात. सोबाय पळोवन मात्र न्ही, एकुटमांत आव बापूय एका मनशाचे नडतें पळोवन आपल्या दुवेक एका चरक्याक दितात, तशेंच एका चेड्याक एक तूं ती हाडून येतात. मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, लक्षण आमच्या काळजाची सोबाय. आनी हेच खातीर देव म्हणटा ही सोबाय हांव तुमकां दिवंक आशयता. उपरांत पांचव्या रितीन आमी पळयता अनुभवार्थी खंत करतात. माते वसो वांजल आनी सो वळ 30:1. देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. हे सगळें सोदचें अनुभवार्थ्यांनी. हे सगळें सोदचें अनुभवार्थ्यांनी. एक सवाल तुमकां हांव करूंक आशयतां. क्रिस्तांवांक नशीब आसा गे ना? आसा गे ना? क्रिस्तांवांक नशीब आसा गे? तुमकां नशीब आसा गे? नशीब आसचें अनभवार्थ्यांक, भवार्थ्यांक न्हय. आमी जायते पोटी सांगता जें कितें म्हाका मेळ्ळें म्हजें नशीब आनी नशीब आनी नशीब म्हणून जायते पोटी आमी उलयता. पूण क्रिस्तांवांक नशीब म्हणलें ना. जें कितें आमचें आसा तें देवान दिल्लें जावन आसा. जें कितें योजन आमचें आसा तें देवान घाल्लें जावन आसा. आनी देवाची खुशी आमी आमच्या जिणेंत करूंक आसा. नशीब एका मनशाचें अशेंच येता म्हण ती पात येतात. पूण आमचें नशीब देवाच्या हातांत आसा. आमकां नशीब म्हणलें जें ना. जें कितें आसा तें देवाचें काम आमच्या जिणेंत. आमी तशेंच पळयता देव तुजे गरजो जाणा. सांत पेद्रून बरयलें पयलें पुस्तक आदी 5:7-8. देव तुजे गरजो जाणा. देखून देवाच्या बळवंत हाता खाल
तुमकांस खल तुमी खलतीं करा अशें ताणें निश्चित केल्ले दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तसो तुमची जतन घेता. तुमचो हुस्को आनी खंत देवाचेर सोडा, कित्याक तसो तुमची जतन घेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हांगासर जेसू म्हणटा, तुमचो देव तुमची गरज जाणा, तुमचो देव तुमची गरज जाणा. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जैते पटी हांगासर जोडी रेतेरे घेतात, जैते वर्सां जावन भुरगीं नातली, आनी तशेंच वाजलेर जावन सगळ्यांनी हात सोडिल्ली जोडी हांगासर येतात, आनी अकरेक ती जेजूच्या ह्या देवाच्या पांया तळा येतात. अशें आमकां जायते पावटी थोडीं येवचीं आसात आनी आपल्या हातांत नेणट्या भुरग्याक ती घेवन येतात आनी सांगतात, हांव हांगासर 2 वर्सां पयलीं आयिल्लो, हें आयिल्लीं आनी जायते रडणें हांवें केलें, जायते कंत बेजार हांवें म्हाका आसलें, पूण उपरांत कितेंच म्हज्या हातांत जायनातल्या वेळार हांवें म्हाकाच देवाक समर्पीत केलें आनी हाचेंच फळ जावन हें भुरगें हांगा म्हज्या हातांत आज आसा. मुखार भोवन आनी भयणीनो, जेन्ना आमी लेखावर्तो हुस्को करता आमी आशिल्ले आमकां मेळना, पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा जें कितें तुका जाय आनी खंयच्या वेळार तें तुका जाय तें देव जाणा, आनी हेंच देव आपल्याच सत्तेन तुमकां दिता आनी हेंच आज आमी करूंक आसा. आनी उपरांत आमी पळयता, जेसू म्हणटा सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी हे सर्व संगती तुमकां देव दितालो. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमी थोडे पावटी देवाचें राज अखरेक सोदता. पयले आमी जें कितें जाय तें सोदता, उपरांत आमी देवाचें राज सोदता. हांगासर किर्तनांत 30:7:1 आमकां किर्तनकार अशें म्हणटा, किर्तन 30:7:1, कोट्या मनशा विशीं उसांबळ जायनाका, वायट कर्तेल्यांचो मसोर करनाका, कित्याक करडा बरी ते सुकतले, पांचव्या तणा बरी भोंवतले. सर्वेस्पराचेर तुजो विश्वास दवर आनी बरें तें कर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पराचेर तुजो विश्वास दवर आनी बरें कर, आनी हेंच आमी करूंक आसा. पयले आमी सर्वेस्पराक सोदूंक आसा आनी उपरांत सर्वेस्पर सगळे संगती आमकां बऱ्याक पड्याशे करतलो. आनी अकरेचे जावन आसा फाल्यांची खंत फाल्याक. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आज जिसो आमकां इतल्यान सांगता, जर आमी खंत करता फाल्यां विशयांत, ती खंत आमी फाल्यांक सोडूंक आसा. आमी फाल्यांचें जेवण आज जेवंक जायना, जाता गी जायना. कालचें जेवण आज जेवंक जायना. जें कितें आज आमी जेवता तें आईचें जेवण जावन आसा आनी हेच खातीर जर जेवण आमकां जेवंक जायना तर आमी खंत कित्याक करची? फाल्यांची खंत आज करन आमचें जिवीत आयचो दीस आमी कित्याक विबाडचो? हेच खातीर जेजू म्हणटा आयची खंत आज आनी फाल्यांची खंत फाल्यां. आनी अखरेचें जावन आसा हे खंतीत जावन भायर कशें येवचें? हे खंतीत जावन भायर येवची एकच एक वाट जावन आसा, आमी आमकां पळयनासल्या आमी आमकां पळोवच्या बदलाक देवाक पळोवंक आसा. खंत येवची जेन्ना आमी आमकां पळयता, आमचें काळीज पळयता, आमचें जिवीत पळयता, तेन्ना आमची खंत चड जाता. आमी तीच खंत आमी जेन्ना देवाक पळयता ती खंत उणी जाता. आज प्रत्येक तरान हे मेसेजा बलिदाना वेळार जर आमच्या काळजांत खंत बेजार आसा ती सगळी आमी जिसू पेटोवया, कित्याक जिसू मात्र समाधान आमकां सर्वांक दितलो. भक्तीन सेवत काणे मोगाची काणे का संदी भेटयता जिणी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोरी आमची स्वीकार कर पावन कर काणे ही आमची मोगा सोर काय सांग तुका भेटोवची भरजी.
म्हज्या मोगाच्या भोवनो निबडी नो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्प दुदा देव पाग मानतात असले जावं दे म्हणून मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नक्याप विसरच्या अथवा सर्वेस्पर बडल घेव सर्वेस्पर आमच्या कनवळ्या बापा तुझी भक्ती करूंक आम्ही तुका पेटवूंक साय तो गोवा सो उंडो आनी दाखन सोसरो तूं आमच्या हातांनी घालताय तांचे वरवीं हे आमचे भक्तीचे इनाम सरकार आमकां फावो कर जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सुवे आसूं तुमची काळसां उबारुया सर्वेस्पोरात उबरता सर्वेस्पोरकांक्षा देवा दीन वासुया वयशयामी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्प द्वेदाने ससनाच्या देवा सर्व काळ्याने सर्व तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फाव हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे आपल्या कश्टां मरणा वरवी सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुना जीवनपणांत जिखले आमकां समेस्तांक जिवीत ससनाचे आपल्या महिमे मद सर्ग प्रवेशाद वरवी उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगळ्या देदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता सरकारी संसार फळा तुझ्या वै बाबा सगळी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे दादा काजे ओ सगळी तुका जय जय ओ सगळी तुका जय जय बापा क्रोस तू पवित्र तुझ सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रतल्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू ख्रिस्तची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस मरून सुसंवेच्या आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हणे हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच परी जेवण दसताने काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हणे तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्यान सस्नी कराराचे हे रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळशाक तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशा पासून ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थ सोगुट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन सारा जेसू नव्याने तोलो बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जन्मणासो मी भक्तीपणे उडास करता आनी अजिवीत सोडो आनी सोडनची कास तुका समर्पित हांव तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक हांव फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम सुमेस्तांक पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा लुईस पावल आमच्या गोळी बापा सगळे येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय
पुनर्जन्मण सभर सोडून मेळ्यात ते आमच्या भावा भयणींची एकाकृत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखाम व्हड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अहंकार मरिये देवाच्या माया सांगाती भगिवन झुजे तिसपती भगिवन धर्मदूत आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दे. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तई पवित्रत्न छय कोटान सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनाचा ससना आमीन. आमच्या सरोंदराची अर्चना मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर्घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव तुझे तुझी खुशी तुझी सरस परा सर वाईटांतली आमकां निवार दया करून हे जिबितान सहस काय आमकां दे. सुर्गींचे बाग आणि आमच्या सळुंदरा जेजू ख्रिस्ताचे येणे बुरुशान त्रेक्तिलांत आमकां तुझ्या उदारका कुलतीन सर पातकांती सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक सरकी पदवी महिमा तुझी सुसनाच्या सुसना तुम्ही जेजू ख्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मता म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां देता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुझ्या पूर्वी सभेच्या भवर्थाचे दिश्ट घाल आणि तुझ्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि कोटान संभाळ. तुझी येताय रस वट चलयताय सुसनाच्या सुसनाक आमेन. सुमेची शांती सदांकाळ तुमचे सुवे असून माय मगसो गुड जाऊन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसारचे पाप करतले आमची काकृत कर. देवाचे शिळये संसारचे पाप करतले आमची काकृत कर. देवाचे शिळये संसारचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जाऊन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ते शेळीच्या जीवनाक पहिल्यांत ती सुभागी हांव आयला मडकेरी तावन मडकेरी सिद्धापुर तावन म्हजें नांव ऑल्विन कुटिनो म्हणून. हांव हांगासर एक्चुली म्हज्या म्हज्या चिंतनांत या म्हज्या मोतींत नातलें की हांव हांगासर ये जे हांव रिट्रीट केली जे म्हणून म्हज्या मोतींत नातलें. कितें म्हळ्यार हांव एक 25 वर्सां तावन सोरोप येतलो. मस्त दिसाक म्हाका 1.25 कोटर सोरो जाय जाल्लो. 2 पॅकेट सिगरेट जाय जी आसली. म्हजे भायर कदळाय म्हणटाली इल्ले पिये इल्ले पिले इल्ले पिये इल्ले. म्हजें सदांचें रुटीन जॉब आसलें कितें म्हणून 450 रुपया म्हाका सदांय जाय आसले म्हाका सोरो पियोंक आनी सिगरेटाक. तशेंच बायलीं म्हणटाली भुरगीं म्हणटाली डॅडी पिये नाका डॅडी पिये नाका. तशेंच हांव ह्या वर्सांत हें कितें की म्हजे मतींत हांव तिर्मान घेतलो की त्या जाल्यार म्हाका सद्दां बिलकूल एक दीस सोडनासतना पियेनातलो. तशेंच हांव पोर आयतार हांगासर आयलां हांगे मुल्की गेटी भितर आयिल्ल्या मागीर म्हज्या मतीक ना सोरांचे सोरो पियेचे म्हूण म्हाका गेर्ज आसा की ना सिगरेट पियेचे म्हूण गेर्ज आसा खंयचेय म्हज्या मतीक चिंतांत वचूंक ना. हांव चिंतलें की हे जेजू आयचे दीस हांव आयलो 90 दीस आयतार दीस म्हाका 4 वरां च्या पियेतना सिगरेट जाय आसले. राती न्हिदताना 6 वरां म्हाका सोरो जाय आसले. ही दोनूय चिंतना म्हज्या मोतीन तांत गेली विसरून सोडले. म्हाका गोतूच ना एक व्हडलें मिराकल जालें म्हाका हांगासर येवन. हांव जेजू हांव वर्ग आनी ओगळा तुका जेजू ये जेजू आयचे दिसा हांगासर हांगा तावन भायसरला जेजू म्हज्या मोतीक हे सैतानाची दोन चिंता घालनाका. काकुलदारा बापा सोडवण येतल्या देण्यान तुवें आमकां दादोशी केलाय. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय तशें ह्या जेवणा वरवीं सरकार तुज्या ससनाच्या सुखांत
दय नाम को वंटो दी ये मैं मांगता हूँ तुझे पता जिस उच्चे ना वी आमें सर्वेस पर तुम चे सोवे आसुं तुम चे सवे आसुं सर्पुत वेदार देव बाप अनिपुत अनि पवित्रत्मो तुम चेर आशीर्वाद गालूं आमें वो सुने यत कृत्त जशन दिन हाँ तुम कान धारता देवाची वरुप का संतोष पावा उल्लास पावा सरकार तारुं संदेशायला संतोष पावा उल्लास पावा सरकार तारुं संदेशायला तू का सर्वं